Dorm du tanzo aitias, suto avessor. Pedro anin João, ma dor sobemo car. Pedro anin João, loca lagi uloitat tuins astana, yadnik ani deu mondirazo, carabari ani saduki tanchesi aile. हे दोर्मदूत लोकाक शिकोयताले आनी मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत जाल्ल्या जेजू वरवीं सोगली पुनर्जिवंत जातोली म्हूण ते परगोट्टाले देखून तांकां बरेंच वायट दिसलें. तांणी तांकां धरले आनी सांज जाली म्हूण दुसऱ्या दिसा पुरयान तांकां बोणकोणींत दवरले. पूण तांचें उतोर आयकल्लें तांतल्या जायत्या जाणांनी भावार्थ दल्लो आनी दादल्यांचीच संख्या सुमार 5,000 पावली. दुसऱ्या दिसा जुदेवांचे फुडारी जाणटे आनी शास्त्री जेरुजाल्यांत जमले आनी तांचे बराबर परोम यादनीक आनास कायफास जिवांव अलेक्झांद्र आनी परोम यादनिकांच्या घोराण्यांतले सोगले. दोर्मदूतांक मोदें उबें करून तांणी विचारले, कोणाचे पदवेन वो कोणाच्या नांवान तुमी हें केलां? तेन्ना पवित्रात्म्यान बरोवन पेद्रून तांकां म्हळें, पोरजेच्या फुडाऱ्यानो आनी जाणट्यानो, एका पिडेवताठांय आमी एक दोयाळ कोरनी केली म्हूण तुमी आयज आमची झट्टी करतात आनी तो कोणाचे पदवेन बरो जालो तें तुमी जाणो जावंक सोदतात. तर सगले तुमी आनी इज्रायलाची आख्खी पोरजा हें जाणो जावन तुमी खुर्सार मारलो, पूण देवान मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केलो त्या नाजरेतकार जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी ताचेच पदवेन वो मनीस हांगा तुमचे मुखार बरो जावन उबो आसा. तुमी बांदप्यांनी सोडून दिल्लो फातोर तो, पूण आतां खरें म्हळ्यार ताका देवान कोनशा संदीचो फातोर केलो आनी दुसऱ्या कोणाचेच वरवीं सोडवण मेळूंक शकना, कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकता तसलें आनीक दुसरें नांव मळबा खाला देवान मनशांक दिवंक ना. पेद्रूचे आनी जिवांचे काळजीदार पण पळोवन सोबेचे वांगडी अजाप जाताले, कित्याक ते अशिक्षित आनी चालते मनीस म्हूण ते समजताले. पूण ते जेजू बराबर आसताले म्हूण तांकां खबर आसली. पूण बरो केल्ल्या आनी तांचे मदें उबो आसलोल्या मनशाक पळोवन तांच्यान कांयच आड सांगूंक जायनासलें. तांणी तांकां महा धर्म सभेंतले भायर रावूंक हुकूम घालो आनी मागीर ते आपणा मदें अशी भासाभास करूंक लागले, ह्या मनशांक आमी कितें करुया? तांचे वरवीं घडलां तें मोठें विजमीत जेरुजाल्यांत रावतल्या सगल्यांक कळीत जालां आनी आमच्यान तें ना म्हणूंक जायना.
पूण ही खबर लोकां मदें आनीक शिंपडोना जावचे खातीर ह्या नांवान कोणाकूच आनीक उलयना जावंक आमी तांकां धमकावणी दिवया। तांकां भितर आपोवन जेजूच्या नांवान कशेच भाशेन आनीक उलयना जावंक आनी शिकोवण दिना जावंक तांणी तांकां फरमायलें। पूण पेद्रोन आनी जिवावान पोडती पालोवन म्हळें, तुमकां आयकून देवाक आयकना जावंक हें देवाच्या दोळ्या मुखार सारकें जाल्यार तुमीच निर्णय दियात। आमी कितें देखलां आनी आयकलां तें परगट करिनासतना आमच्यान रावूंक जायना। तांणी तांकां आनीक एक पावट धमकायले आनी सोडले। खंयचेच वाटेन तांकां खास लावूंक मेळो नासली, कित्याक सगलो लोक घडला ताचे खातीर देवाक वाखाणटालो। विजमिता वरवीं बरो जाल्लो त्या मनशाक 40 वर्सां वयर आसली। भावार्थी भाव भयण आपणाक खालजीदारपण मागतात। पेद्रूक आनी जिवाक सोडल्या उपरांत ते आपल्या जोम्याशी गेले आनी मुखेल याज्ञिकांनी आनी जाणट्यांनी तांकां सांगलोलें तितलें तांणी तांकां कळीत केलें। तें आयकल्या उपरांत तांणी सगल्यांनी बराबर आपलो ताळो देवाक उबारून म्हळें, दुनिया स्वर्ग प्रितम समदीर आनी ताचे भितर आसा तितलें तुवें रुचलाय आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आमच्या बापा तुज्या सेवका दाविदाचे तोणी सांगलाय, राष्ट्रां कित्याक चाळवतात, कित्याक यो परजा बेश्टो गुणगुणटात कुणकुणटात, प्रितमेचे राजा उप्रासतात सर्वेस्पराचेर आनी ताच्या क्रिस्ताचेर कुंवर गुडमेल करतात। खरेंच हेरोद हांणी पोंस पिलात राष्ट्रां आनी इज्रायलाचे परजे बराबर एकठांय जावन जेजूचेर तुवें माकलोल्या सेवकाचेर हाड गुडमेल केलो। आनी अशें जें घडचें म्हूण तुजे पदवेन आनी जानवायेन तुवें आदीं फुडेंच थारायल्लें तें तांणी शाडती पावयलें। आनी आतां सर्वेस्परा तांच्यो धमकावण्यो तूं पळय आनी सगल्या काळजीदारपणान तुजो निरोप परगटूंक तुज्या सेवकांक निर्मी। आनी तुज्या पवित्र सेवका जेजूचे नांवी पिडा काडून उडोवंक आनी वचोरयां आनी विजमितां करूंक तुज्या हाताची पदवी दाखय। अशें मागणें करता आसतना ती जमलोली, ती दोन कापली, ती सोगली पवित्र आत्म्यान बोल्ली आनी काळजीदारपणान देवाचें उतर फोरगटीत रावली। क्रिस्ती भावा भयणीचे जिवीत। भावार्थ्यांचो आख्खो समुदाय एका काळजाचो आनी एका मनाचो आसलो। आपणा लागीं कितें आसलें तें आपणाचेंच म्हूण कोण दवरिनासलो, पूण तांचे लागीं आसलें तें सगल्यांचें म्हूण तीं धरतालीं। धर्मदूत व्हडा बळान सोमिया जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाक गवाय दिताले आनी तांकां सगल्यांक व्हड मान आसलो। तांचे मदें गरजेक सांपडलेली कोण नासली, कित्याक
जांचे लागी बाटा आनी घोरा आसली ती विकून ती तांचो विक्रेचो दुडू हाडून धर्मदूतांच्या पायाशी दवरताली। मागीर जोण एकल्याक आपले गोरजे परमणे वो दुडू वांटाली। अशे जुजे नांवाचो सिप्रुसाचो एक लेवीत आसलो, ताका धर्मदूतांनी बर्नाबास म्हणगे धीर दिवपी म्हूण नांव घालें। ताचो एक भाटाचो कुडको आसलो, तो ताणें विकलो आनी विक्रेचो दुडू हाडून धर्मदूतांच्या पांयाशी दवरलो। आयकलेले देवाचे उतर च्या काळजान बाळगून दवरया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया।